गोयात कोविड महामारीच्या फाटभुयेर सध्याक लोकांनी मास्क घालप गरजेचे आसा. आमच्या राज्यात कसलीच गजाल नियंत्रणात दवरतले जाल्यार सगळ्यांत पयली आमी कोविड निर्बंधनां पाळची गरज आसा. जी कितें खबरदारी घेवंक जाय ती सरकारान घेवची अशें आमच्या सामान्य लोकांक दिसता. पूण सरकार कितलें म्हूण करतलो? तशेंच आमी सगळे तरेचे साधन सुविधा गोंयच्या सगळ्या भलायकी केंद्रांनी लोकां खातीर उपलब्ध करून दिल्ली आसा. जे तरेन भारतांतल्या 5 राज्यांनी कोरोना दुयेंती वाडपाक लागल्यात ते तरेन गोंयांत लेगीत कोरोना दुयेंती वाडूं येता. हेच खातीर आमी सगळ्यांनी सादूर रावपाची आनी मास्क घालपाची गरज आसा अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे फेसबुकाच्या माध्यमांतल्यान उलयले. आयज आमचे सगळे गोंयचे जनतेक आरोग्य मंत्री म्हणून हांव विश्वजीत राणे आनी आमच्या गोंय राज्याचे सरकार ह्या माध्यमांतल्यान एक बेश्टी सूचना करपाक म्हणून हांवें फेसबूक लायव्हच्या माध्यमांतल्यान तुमचे कडेन पावपाचो म्हाजो प्रयत्न आशिल्लो. एक म्हणजे कितें जालां की सगळी कडेन आमी देशांत जेन्ना पळयता टिवीचेर जेन्ना पळयता आनी गोंय राज्यान आमची एक्सपर्ट कमिटी आहा म्हणून काल हांवें ट्वीट केली की कोवीड प्रोटोकॉल एक अप्रोप्रिएट कोवीड प्रोटोकॉल आनी त्याच बरोबर पब्लीक प्लेसान गेल्यार मास्क ही घालपाची गरज आहा. तुमकां सगळ्यांक खबर आहा की जेन्ना आमी विमानान वयता कंपलसरी आमकां मास्क घालपाक लायता आनी आमकां आमचो राज्य एक ट्युरिजम ओरिएंटेड डेस्टिनेशन आनी आमच्या राज्यान जर आमकां एक सगळ्यो गोश्टी नियंत्रणांत दवरूंक जाय तर आमकां कोवीड अप्रोप्रिएट बिहेवियर स्वता कॉन्शियस रावन तें इम्प्लिमेंट करपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय. आमच्या लोकांचे कशें आसता की सिटिझन्सांक कितें दिसता की सरकारान सगळें करचें पडटा पूण सरकारान कितलें म्हणून करतले. सरकारच्या माध्यमांतल्यान आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी आमचे केंद्रीय मंत्री श्री मनसुख मांडवियाजी यांच्या माध्यमांतल्यान आमकां ऑलरेडी गायडलायन्स आयिल्ले आसा आनी त्याच बरोबर आमी सगळे तरेची सोयी सुविधा गोंय राज्याचे जनतेक आमी ऑलरेडी आमच्या सगळ्या हॉस्पिटलांत आमी प्रोवायड एंड अवेलेबल केल्ले आसा. आयज आमचे कडेन कदाचीत एक 217 पेशंट्स कदाचीत वाडूंक शकता. आमी पळयता की 5 राज्यांत वाडपाचो ट्रेंड दाखयता पूण आमी सगळ्यांनी सेफ रावपाची गरज आहा. आयज तुमकां सगळ्या म्हजे भाव भयण आमचे सगळे ज्येश्ठ अशे सिटिझन्स आनी सिनियर सिटिझन्स तुमकां इतलीच विनंती की केन्नाय कितें आयल्यार काल एक हांवें पळयलां की केंद्र सरकाराच्या माध्यमांतल्यान सेक्रेटरी हेल्थान सांगलां की टेस्टींग करपाची गरज म्हणून केन्नाय कसले तरी सिमटम्स कोल्ड केन्ना केन्ना सिमटम्स येना पण तुमकां एक विचित्र अशें फिलींग जालेलें बॉडी दुखपाक लागली आनी वेगळ्या तरेचे सिमटम्स येवंक लागले जे नवे आमचे व्हेरियंट्स येवंक लागल्या. तुमी फक्त कोवीड टेस्ट करपाक काय हरकत ना. आयच्या दिसा आयज तुमी स्वता सेल्फ टेस्टींग करूंक शकता आनी सादी गोश्ट आयज सेल्फ टेस्टींग बी योग्य आहा. ते सेल्फ टेस्टिंगाचे किट हांवें स्वता वापरल्या आनी हेज्या माध्यमांतल्यान तुमी वापर करून तुमकां सेफ प्रत्येक मनीस सेफ रावपाची गरज आहा. आनी म्हाका तरी दिसता नाजाल्यार आमच्या सगळ्या सेंटरान आमचे कडेन टेस्टिंगाची फेसिलिटी आसा. आमी सगळ्यांनी आमी प्रयत्न करूंक जाय की गोंय राज्याक आमी सुरक्षीत दवरूंक जाय आनी कोविडा कडल्यान पयस दवरूंक जाय तर आमी सगळ्यांनी योग्य तरेचे अप्रोप्रिएट कोविड प्रोटोकॉल आनी त्याच बरोबर पब्लीक प्लेसान गेल्यार मास्क हे घातल्यार म्हाका दिसता आमी कोविडाक आमी पूर्णपणे आमी ताका योग्य तरेन आमी हँडल करूंक शकता. आयच्या दिसा आनी एक गोश्ट आहा की ट्युरिजम ओरिएंटेड स्टेट आसल्या कारणान आमकां हे सगळ्यो गोश्टी आमी जर योग्य तरेचो प्रोटोकॉल फॉलो केल्यार हे सगळ्यो गोश्टी आमी को एक्झिस्ट इकॉनॉमीक एक्टिविटी बी फुडें वचूंक जाय त्याच बरोबर आमचे आरोग्य आनी आमची सेफ्टी बी आमी लक्षात दवरून फुडें पावलां आमी येवपाची गरज आहा. इतलेंच सांगपाक म्हणून हांवें आयज फेसबूक लायव्हच्या माध्यमांतल्यान ही सूचना आमचे गोंयचे जनते कडेन पावपाचो हांवें प्रयत्न केल्लो आसा. कितेंय आसल्यार केन्नाय तुमकां दिसता की कसलोय विशय जर जालो आमचे PHC CHC गोवा मेडिकल कॉलेज डॉक्टर्स सदां आसतले गोंयचे जनतेची सेवा करपाक आनी हीच म्हाजी सूचना तुमकां. देव बरें. ब्युरो रिपोर्ट प्राइम.